ग्रुप फोटो आज आमी तरण गांवान वॉर्ड नंबर 5 आसा. हांगा बाईन आमकां स्ट्रीट लायटाचे 4 आर्म लायटीचे एक हांगा बरें करून काम करून दिल्लेलें आसा आनी हांगा सगळो बेस्ट मंदिरा उजवड जाल्लो आसा. हांगा भुरगीं रातची खूब भोंवताले, तांकां काळोखाचो खूब प्रॉब्लम जातालो तेन्ना बाईचे खूब उपकार जाले म्हणटा आनी ह्यो प्रॉब्लेमाचेर आयज तळण गांवान आसा. जे आयज हांगासर आमी दत्तगुरू ह्या मंदिरा समोर हांगासर आयज 4 आर्म्स हांगासर इनॉग्रेट केल्लो आसा. जे आयज ह्या इनॉग्रेशनाक आमच्या तळण गांवचे सरपंच तशेंच डेप्युटी सरपंच मेंबर्स आनी सगळे म्हणजे गांवचे भाव आनी भयणांनो जे आयज सगळ्या गांवान जे पळय खऱ्यांनीच गरज आसा हांगासर आयज 4 आर्म्स हांगासर घालून दिल्ले आसा. जे आयज लोक खूब जाल्ले आसा कित्याक हेच्या पयलीं केन्ना ही जावंक ना, ताका लागून आयज सगळे कडेन आख्या पेडण्यान हांगासर उजवड घातलेलो आसा. लोकांकूय बी स्ट्रीट लायट हे जे आयज आहा ते सगळे कडेन स्ट्रीट लायट घातलेले आसा. तशेंच आतां थोडेशे उरल्या ते आतां काम चालू स्टार्ट आसा आनी अशेंच म्हजें काम आसतलें. जे लोकांक कितें गरज आसा ते हांव सदांच फुडें आसता आनी ती गरज हांव फेडपाक सदांच फुडें आसतलो. कशा अडचणी जाताले. सगळ्यांक नमस्कार. आयज आमी हांगा तळण गांवान आमचे सरान आमकां ही मसुंडे पत्रे आनी फूल स्ट्रक्चर बांदून दिला. जो केन्ना आमकां फुल्ली जेन्ना आमचो पावसाचो सिजन आसलो तेन्ना कोणाचे इमर्जन्सी जाता तेन्ना आमकां खूब त्रास जाय आनी आमी भिजत सगळे आमचे हे करी कशें करी ते सराक आमी मांडले. सरान आमी येवन विजीट केली आनी समजत असो सपोर्ट तेंचो आमकां फुल्ली आहा आनी येणाऱ्या हेका विधानसभेक आमी ताका फुल्ली सपोर्ट करून विन करतले. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आमी आयज तळण गांवान आसा. हांगा हे मशान भुमीचे बाईन आमकां काम करून दिल्लेलें आसा. एक नंबर काम जाल्लेलें आसा कित्याक खूब वर्सां जालीं आमकां त्रास जाताले. पावसान आमकां इतले त्रास जाताले की हांगासर आमकां अक्षरशः उजो पेटानासलो. हांगा ते बाईन हांगा आमकां शेड स्व खर्चान आपल्या घालून दिली आनी आमच्या हांगा आतां काम हे बरें जाल्लेलें आसा. ताका लागून भाईक हांव धन्यवाद म्हणटा आनी येता त्या इलेक्शनाक आमी भाईक फूल स्विंग सपोर्ट दितले आनी भरघोस अशें मतांनी विजय करतले. हे आमचे सगळ्यांचे हे आमी सगळ्यांक तुका नमस्कार. आयज हांव तळण गांवान आसा. जे आयज हांगासर ही समशान भुमी आयज खऱ्यांनी तांकां गरज आसलेली. जे आयज आमी म्हणटा जेन्ना मनीस मेलो काय ताका सुखाशी वयतलो जाल्यार ही समशान भुमी सगळ्यांच्या गांवांनी अशी आसची म्हणून म्हाजो एक विचार पयलींच आसलेलो. जे आयज हांव सदांच पळयतालो जे आयज पेडण्या गांवान पयलीं झगडी जाताली कोणाच्या खंयसरूच व्हरून ते अशे जळयताले
आनी ते खुबशे एका त्या गांवांतले हितून वाद जातालो कितें हांगा हाडचें न्हू आनी खंयसर व्हरचें अशें करून पेडण्यान हो खूब वाद आसलो ताका लागून खुबशे कडेन हांवें स्मशान भुमी बांदलेली आहा हे आयज म्हाज्या स्वताच्या खर्चान हांवें ही स्मशान भुमी तांकां सांगून जेन्ना ते येयले म्हाज्या कडेन कित्याक आमकां आयज खऱ्यांनीच गरज आहा इतलीं वर्सां जालीं आमी खूब कडेन गेले जाल्यार कोणीच आमचें काम करून दिवंक ना ताका त्या उतराक तांकां हांवें सांगलें तें काम समतीत तुमी चालू करात आनी जे कितें खर्च आहा तो हांव करून दिता म्हणून ताका लागून हे अशें जे पेडण्यान खंयसरूच असो वाद आसचो ना जे आयज स्मशान भुमी आयज आमचे खुबशे कडेन हांवें ते बांदून दिल्ले आसा आयज धारगळे म्हणनाका धारगळे बी लोकांचे खूब अशे हे जाताले म्हाज्या स्वता बापायक हांवें जेन्ना हें केल्लो जेन्ना बापूय म्हाजो मेल्लो त्या टायमार म्हाका दिसता खंयसर व्हरपाक आमकां हें जाल्लें आनी ताका स्मशान भुमी अशी नासली पेडण्यान आमच्या धारगळेन ताका लागून हांव जेन्ना ताका हें केलो त्या मरण मागीर हें जालें काय हांवें समतीत थंयसर ही स्मशान भुमी एज फास्ट काम करून घेतलेल्या आयज धारगळे पासून आयज स्मशान भुमी अशें वयता त्या जाग्यार हांगासर स्मशान भुमी लोकांचो आतां खंयसरूच वाद जायना ताका लागून आयज हे जे पळय आहा तें काम हांव फर्स्ट प्रायोरिटीचेर करून दितलो हेच्या फुडें आनी कोणायकूय कितें खंयसर प्रॉब्लम आहा जाल्यार तेंच्यांनी येवन सांगचें आनी फर्स्ट प्रायोरिटीचेर हें काम जातलें अशेंच म्हाजें काम आसतलें जें आयज तळण गांवांत अशें लोकांनी ऑलरेडी सांगलेलें आहा तांकां लागून हांव सदांच फुडें आसता जे तेंची कितें कामां आसता थंयसर तेंची कामां एज फास्ट हांव करून दिता आनी हेज्याय फुडें हांव तांकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दितलो इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. येस